कॉन्फरन्स घेता आसतना तेंच्यांनी म्हटले की म्हापशेचो कांयच विकास जावना, म्हापशेच्या आमदारान खंय तरी काम करपाक जाय. तुम्ही म्हापशेचे आमदार कितें म्हणटा सर? म्हापशेचो आमदार म्हणून हांव फाटलीं 6 वर्सां म्हणून आमदार जावन आसा. तेजे भाशेन म्हजे कडेन 15 वर्साचो टर्न्युअर म्हाजे कडेन अजुनूय तें जावंक ना. आय हॅव नॉट कंप्लीटेड सो मच टायम इन पॉलिटिक्स. So if he wants to compare 6 years to his 15 years, then that is his perspective. But I would like to invite him to म्हापसा. म्हाका दिसता तो म्हापशा खूबदां येता, पूण तो जर ते बारीक चवकशी केले तेणें जाल्यार तेका दिसपाक येतलें कितें कितें प्रोजेक्ट्स आमी केलेले आसा ते. I would like to welcome him to म्हापसा. I will take him on a tour to show him what I have done. Since he feels that nothing is done, he is most welcome to call me. खरें म्हटल्यार म्हाजो मित्र बाब मायकल लोबो, being my friend, he should have called me first to communicate that he is ready to help me instead of going on an open platform. I welcome his suggestions. Of course, ज्या वेळार my late father, Mr. Francis D'Souza, was Deputy Chief Minister and MLA. Michael Lobo used to come to him for advice when he was ZP member, आमदार जावचे पयलीं. So तेणेन खूब आदार घेतलेलो आसा from my late father. I'm sure that he has learned many things and gained a lot of wisdom from my late father. He should definitely give it to me, and I am definitely open to taking suggestions from him. There is no negativity in that sense. I'm ready for suggestions from not only him but all my colleagues to make sure that we have a better MAPSA from the people of MAPSA ultimately. जेचो तुम्ही आमदार मायकल लोबो मित्र म्हणटा, तो बी तुमकां मित्र म्हणटा. अशें आसतना फ्रॉम रायट टायम फ्रॉम बाबूश आयज पर्यंत तो म्हापसाक खूब टार्गेट करता. कितें कारण आसूं शकता? म्हाका खरें म्हटल्यार आयज मेरेन कळना, कित्याक ही हॅज नॉट मेड अटेम्प्ट्स ऑन कंटेस्टिंग elections yet. Maybe he has plans on contesting elections, or he wants to become maybe the news is cabinet reshuffle that he is interested in becoming minister or maybe even chief minister. Of course, I don't know what his intentions are, but कितें आसा, आमदार जेन्ना काम करूंक सोदता दुसऱ्या मतदारसंघात तेणें आमदाराक घेवन करचें, हें म्हाजे विचार आसा. My late father was Deputy Chief Minister of Goa, but I don't think I recall him making public statements in the open, being in that position की एणें म्हाजो मदत घेवचो, तेणें म्हाजो मदत घेवचो. मायकल लोबोनूय जायतो मदत घेतलेलो आसा फ्रॉम हिम. So what is the underlying interest of his, I am not entirely sure, but he has shown interest for the last so many years, last 6 years in MAPSA. What you all should to me actually विचारूंक जाय तेका what is his personal interest, why he is ready to leave his constituency and put more focus in my constituency. खरीच मायकल लोबोची तुमकां गरज आसा? म्हणजे गरज आसा इन द सेन्स त्याचो आधार तुमकां जावं, जशें तेंच्यांनी म्हटलां की मदत घेवपाची गरज इन टर्म्स ऑफ खंयच्या हितून विचारून? जशें आतां तेंच्यांनी म्हटलें की म्हापशेच्या आमदाराक जर आपलो हेल्प जाय जाल्यार आपूण एनी टायम रेडी आसा. जर फाल्यां सकाळीं जर तेंच्यांनी तुमकां म्हटलें की आपलो हेल्प जाय जाल्यार तुमी तेंची मदत घेवपाक तयार आसा? पळय, केन्ना कोणाची मदत जाय पडटली तें कोण सांगूंक शकना. आयज कोण मनीस दुश्मन आसता, 2 दिसां भितर पॉलिटिक्सान तो फ्रेंड जाता, मित्र जाता. सो पॉलिटिक्स इज ऑलवेज चेंजिंग. I am not saying that I may not need him. Maybe he will need me. कशें सिच्युएशन जावंक शकता तें सांगूंक शकना मनशाक. एका टायमार तो डेप्युटी स्पीकर आसलो, आयज हांव डेप्युटी स्पीकर आसा. हांव म्हणना की ही नीड्स माय हेल्प, बट वी हॅव ऑल्सो वर्कड फॉर हिम इन द पास्ट इन 2012. सो मदत आमी ऑलरेडी केलेलें आसा ह्या मनशाक. तेणें म्हाका खंयच्याच इलेक्शनाक मदत करूंक ना, ती वेगळी गजाल. तेजी मदत नासतना आमी जिखून आयलेले आसा. आनी म्हापशा भितर जी कामां फाटलीं 6 वर्सां भितर जालेलीं आसा, that is without his assistance. Nor he was as chief minister, nor he had any portfolio relating to Mapsa city or Mapsa constituency. हांव जर तो मदत दिवंक शकता, आमकां हेल्प करूंक शकता, I again welcome his support and extension of his help. Of course. कलंगूट मतदारसंघ धरून सराउंडिंग आनी बाकीचे मतदारसंघ आसा, चडसो तो फोकस घालता म्हापसान. कित्या खातीर अशें दिसता तुमकां? मे बी म्हापशा आनी पर्रा खूब तेकोन लागीं आसा. तेजे भायलेचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका तेकोन आसा. सो तेका खंय तरी दिसता म्हापशानसून
कलंगूट वयताना नाल्यार म्हापशासून अंजुना वयता तेन्ना ताका खंय तरी दिसता फुडें फाल्यां की डायरेक्ट म्हापशा तांकां कॉन्टेस्ट करूंक जाय म्हापसा मतदारसंघात जाल्यार That is तुमचे लोकांचें आसा न्हू तें कोण हाडूंक शकता ताका फाल्यां ताका जर जाय इलेक्शनाक रावपाक तेजेर आसा न्हू तुम्ही welcome- आय कॅनॉट स्टॉप हिम फ्रॉम दॅट ऑफकोर्स इफ ही वॉन्ट्स टू कंटेस्ट बट आमी दोगी जाण वी आर इन द सेम पार्टी सो आय डोंट नो what his intention is only he will know. आनी परत परत तुमकां टार्गेट जालें सो हो पॉयंट तुमी तुमच्या पक्ष सृश्टी कडेन मांडल्यार कितें कंप्लेंट केल्यार मांडपाचो प्रश्न कांय ना तो I watched actually the whole interview. He has mentioned where we have खंय ना खंय आमी खंय म्हापशा कमी पडटा म्हणटा तो थंय तो म्हणटा लक्ष घालचें म्हणून बट एट द सेम टायम तोय म्हणटा की तेंची चूक आसा म्हणून आमी खंय ना खंय फाटी पडटा म्हणून म्हापसा फाटी पडले हय म्हापसा खंय तरी फाटी पडली अशें म्हणटलें The issues which are, according to him, are haunting Mapsa since See, long time, and the solutions are not worked out. we have a garbage issue which we have highlighted multiple times. हांवें सांगलेलें आसा we are working on outsourcing of waste management because we are not experts. आमकां waste management कशें करपाचें तें आमकांय खबर ना. प्लांट घातलो आनी प्लांट चलयलो म्हणून गार्बेजाचो इशू सुटना. इट्स अ relatively scientific approach. It's a scientific subject. We need to tackle it with a lot of public awareness, public education. आणि तोच सांगता की आमच्या मतदारसंघाचे लोक वचोन थंय म्हापशा उडयता म्हणून सो ते लोकांचे तो कितें पळयता तो जर ते लोक येवन म्हापशा उडयता तर वेर इज हीज गार्बेज मॅनेजमेंट तो खंय तो म्हाका दिसता तो म्हणटा की आपले सिस्टम चलना म्हण लोकांक वचोन म्हापशा उडोवचें पडटा म्हणून हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की 2 दीस पयलीं आमी एक वेस्ट कलेक्शन सेंटर इनॉग्रेट केलेलें आसा फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन म्हापसा सिटी एंड हांवें वेलकम केलेलें आसा प्रत्येक मतदारसंघा भितर येवचें आनी दिवचें म्हणून कचरो देर इज अ फायनान्शियल इन्सेंटीव सिस्टम ऑल्सो फॉर दीस waste management initiative started by Mapsa municipality along with private garbage private waste collection entity. They have worked in the interest of public to start this system, and I have done this without any advice from anybody. So we have done this on our own. So म्हाका दिसना की आमी सांगलेलें आसा we will replicate this system all over Mapsa. खंय गरज पडली we see the success of this model and we will continue. So हांव विनंती करता प्रत्येक लोकांक तुमी कलंगूट मतदारसंघाचे आसूं नाल्यार शिवोलचे मतदारसंघाचे आसूं नाल्यार हल्दोणचे तियेचे ऑल माय सराउंडिंग कॉन्स्टिट्युएन्सीज यू आर मोस्ट वेलकम टू कम अँड डिपॉझिट गार्बेज. हांव म्हणना की हाडून उडय यो देज अ डिपॉझिट फेसिलिटी रायट ऑपोजीट युनियन फार्मसी म्हापसा. तुमी येवन थंय पळयात फेसिलिटी. देर इज अ प्लास्टीक सेपरेट आसा ग्लास सेपरेट आसा कार्डबोर्ड इज सेपरेट पेपर इज सेपरेट वेरी वेरी ब्युटिफूल. म्हाका दिसता खूब जाण थंय आसले फॉर द लॉन्च ऑफ दॅट ब्युटिफूल वेस्ट कलेक्शन सेंटर. आय थिंक दिस इज अ न्यू इनिशिएटिव्ह एंड माय फेलो MLAs should also try to see if they can replicate the same in their constituency. जसं एक त्याने अनेक पॉइंट म्हटलं I only one question is that for last assembly elections, we had 2 government candidates with Mapsa's BJP candidate. Now for the coming municipality elections, he is trying to put up his own panel, and which is against the party's official panel, and he is trying to contest again in Mapsa. His friends are again trying to contest in Mapsa. What are your सी दोनदा ऑलरेडी रिजेक्ट जालेलो आसा. ताका जर दिसता ह्या फावटी थर्ड टायम इज अ चाम ही इज वेलकम टू ट्राय. अल्टिमेटली ही वील बी वर्किंग अगेन्स्ट द पार्टी इन द इंटरेस्ट ऑफ द पार्टी and against his fellow colleague. How much success that has he will have to see only after the results. दोनदा लोकांनी म्हापशेकारांनी दाखयलेलें आसा न्हू. म्हाका तेणें म्हाका दिसता खरें लक्ष आपल्या मतदारसंघ भितर घालचें म्हणून कारण कलंगूट इज इन नीड ऑफ अटेंशन. ही इज वरीड अबाउट वेदर आय एम गिविंग अटेंशन टू म्हापसा. इफ रिक्वायर्ड आय विल कम एंड हेल्प हिम ऑल्सो इन कलंगूट विथ ऑल द थिंग्स दॅट आर गोईंग रॉंग. थंय लोक भियाल्यात घरांतले भायर सरपाक रातचे. देर आर ऑल रॉंग थिंग्स गोईंग ऑन इन कलंगूट. इट नीड्स हिज अर्जंट अटेंशन. तुम्ही कालचो बायट स्टेटमेंट दिलो आसा तेचे कॉमेंट्स वाच तूं. हांव म्हाजें उलयना. पिपल्स कॉमेंट्स तुमी वाचून पळयात तितून तुमकां कळटलें की कशें कितें आहा तें रियलिटी ऑफ कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. लोकांनी उलयलां
हांव उलयलो म्हणून म्हाका आय डोंट गो टू कलंगूट, आय गो समटायम्स टू कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर टू मीट माय फ्रेंड्स. आमचे जायते वेल विशर्स आसा कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर. सो ही खरें लक्ष म्हटल्यार वेदर इट इज रिगार्ड्स टू वाय टुरिझम, ही क्लेम्स टुरिझम इज डिक्लायनिंग इन हिज कॉन्स्टिट्युएन्सी, शूड चेक वाय इट इज डिक्लायनिंग. It is not safe to go there. People are getting murdered, people are getting stabbed. That is not happening in Mapsa. There is a different type of garbage that is plaguing Kalangut constituency. म्हाका दिसता खरें म्हटल्यार तेजेर तेणें लक्ष घालचें आनी कलंगूट बरे भशेन साफ करचें. कारण ल्हानपणान आमी कलंगूट वयताले जायते फावटी. वी हॅव हॅड गूड मेमरीज इन कलंगूट. आतां म्हाका ते मेमरीज मातशे बरे दिसना ते. आनी कलंगूटकारांक भंय दिसता घरांतले भायर सरपाक रातचें म्हटल्यार आनी कितें उरलां. तेजेर मातशें तेणें ते मांद्रे वयता, हांगा वयता, थंय वयता, तें मातशें बंद करून तेणें कलंगूटान पोवचें. हें म्हाजें सजेशन तें. एकाच जबाबदार मायकल लोबो आसा अशें म्हणटा. तो आमदार जालो न्हू 15. तो हांव जर 6 वर्सां हांव जबाबदार म्हापशेचें जाल्यार फाटले 15 वर्सां तो जबाबदार जालो न्हू. 15 वर्सां पयलीं सगळें सुंदर जाल्लें न्हू अशें हांव म्हणूंक शकता. बट तेणें काम केलां अशें ना की काम करूंक ना. पूण आयज परिस्थिती तशी पावल्या न्हू. लोक कलंगूट सोडून अंजुना गेले तर तो आमदार तेजे बायलेक थंय हाडलेले आसा. ही हॅज गॉट हर इलेक्टेड देर. शी इज अ नायस लेडी, शी इज अ गुड फ्रेंड ऑफ मायन ऑल्सो. But if he interferes there, that the same thing will happen there also. Anjuna is a very beautiful village. They have kept it. You have to add one more family member now. That आता जावचे पयलीं हांव उलोवंक शकना. म्हाजी संवय न्हू. तेजे कडेन जायते फॅमिली मेंबर्स आसा. And this children also will get married tomorrow. So 7 constituencies आसा. 7 की खबर ना म्हाका कॅल्क्युलेशन कशें. पेपर प्लास्टीक गार्बेज जर म्हापसान आसा तर थंयसर वेगळ्या तरेची गार्बेज आसा. ऑफकोर्स हांवें म्हटलां मरे. सो तुमी कितें म्हणटा इलिगॅलिटीचेर चलता ताका सोडून आमदार आसा. हय कचरो म्हटलं हांवें. कसलो कचरो तो इलिगल कचरो आसूं नाल्यार कसलो तरी बाकीचें कितें वेस्ट चल्ला थंय तें मातशें तुमी पळयात न्हू. पळय हें दीज आर नॉट माय कमेंट्स. कालचे व्हिडिओ जे भायर सरल्यात पळय इन गोवाचे कोण आहा, इन गोवाचो कोण आहा रे. हय इन गोवाचे तुजेच व्हिडिओ क्लिप्साचे तूच वाच कमेंट्स. खूब जाण सांगतात कितें सांगूंक जाय तितूनच तेच हायलायट करात मरे तुमी. आय डोंट नीड टू हायलायट. पब्लीक इज सेईंग ऑन युअर कमेंटिंग ऑन युअर. ऑफकोर्स हांव म्हणना की म्हाजे सगळे बरें आहा. म्हाजे आसा इश्यूज आसा, पार्किंग इश्यूज आसा, गार्बेज इश्यू आसा. पण आमी पळयतले. तुझे पळयात न्हू पयलीं. Joshua, my only final question. Sometimes he speaks against Joshua. Sometimes he speaks against Rohan Tawte. Sometimes he speaks against Nilkamni. Every BJP member, minister, सदा तो त्यांच्या अगेन्स्ट उलयता. Is Michael Lobo a frustrated man because he is not part of the ministry? It seems like that. No, see, if he is good to everybody, maybe he'll become chief minister. So maybe he should change his formula. Maybe he should befriend everybody and actually be close to everybody instead of ताका ती तो सगळ्याकडे पळोवंक सोदता कशें कितें तें or how each constituency is performing. He has that कला आहा तेजे कडेन. ना म्हणना. पूण ते सगळे आमदाराक जर घेतलो जाल्यार तो जावंक शकता. तेजे मनान कितें आसा तें जावंक शकता. बट ते लोकांक घेवन वचपाचें आसता न्हू. सपोर्ट आसल्यारूच जाता न्हू. पळय मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर कसो जालो. लोक असले म्हणून फाटल्यान. पण कोणाक तोडून लोक नासले न्हू. दुखूय नासतना लोक आहले पळय तेच्यान. तशेंच दोतोर प्रमोद सावंत कसो जालो चीफ मिनिस्टर. लोकांचो सपोर्ट आसलो, आमदाराचो सपोर्ट आसलो म्हणून जालें न्हू. दोतोर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर जावपाक आनी तेज्या वांगडा कोण नासलो. नो फॅमिली मेंबर वॉज देयर विथ हिम. ही वॉज द ओनली मेंबर ऑफ हिज फॅमिली एंड स्टील ही बिकेम चीफ मिनिस्टर ऑन हिज ओन. सो टुडे you don't need सगळे बरे आसले. Anybody can become chief minister if they have the right qualities to have MLA support. So if he shows support, तो म्हणटा 6.5 कोटी मोडलेले आसा 5 वर्सां भितर. म्हाका कळना कशें 3 वर्सां भितर 650 कोटी जाल्यार म्हाका दिसता फूल गोंयचो बजेट जो आसा तो फूल कलंगूट डायवर्ट जालो आसा. आनी तो खंय डायवर्ट जाला कितें केलां तें आयज मेरेन दिसना आमकां. तरी ते लोक बाब मारताले उरले कितें. सी ओनली डुईंग रोड्स एंड वायडनिंग इज नॉट डेव्हलपमेंट. डू द रियल डेव्हलपमेंट. Is this getting personalized? Is this getting personalized now? It seems like no. See, I have never made any statement for the last 6 years of my tenure. पूण सर तुम्ही आता सगळे जाण आयज प्रेस कॉन्फरन्स आसलो म्हणून हांवें काल कांय रिएक्शन दिवंक ना. हांवें फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स कोणें म्हाका फोन केल्लो. आय विल सी इट टुमॉरो.
सर हो पक्षा भितर तुमच्या भितर एक क्लॅशीस अशें दिसना तुमकां तुमी आरोप करतात ते आरोप तुमचेर करतात आयज तर तुमी डायरेक्ट तेंचेर गेले पळय Clashes. पक्षान क्लॅशेस म्हटल्यार कितें आसा वॉट माय नेचर इज द पीपल ऑफ म्हापसा नो एंड ऑल माय कलिग्स नो I don't interfere in anybody's constituency unless somebody has called me or somebody has told me something. I help those people, but at the same time I inform the concerned MLA. कित्याक हांव जर फाल्यां व्हडलो लिडर जातलो जाल्यार लोकां खातीरच जातलो न्हू. हांव प्रत्येक मतदारसंघा भितर तर भोंवत गेलो आनी लोकांक सांगलें म्हाका सांग म्हाका सांग म्हाका सांग अशें जायना न्हू. लोक येता तशें न्हू. My father was elected in 1999. It took him almost 12 years to become deputy chief minister. It comes in time. जर ते ना तशें जाल्यार जावपाक ना. But people are attracted to you. You will become whatever you have to become. And Michael Lobo has support. I am also ready to support. We have supported him before. मी केन्नाच तेका ना म्हणून ना. जर तो एकटो 650 कोटी हाडूंक शकता आमकां हाडून दिवचे ते जर मदत करूंक शकता जाल्यार आय वेलकम हिम टू हेल्प मी 650 crores. तो आनी कोण सांगतालो म्हाका विचारतालो म्हाका जे PA न्हू रोड वायडनींग फायल पर्स्यू केला म्हणून PA who is the PA to pursue my road widening file? On the contrary, this work is not a new work. It is a work from my late father's tenure. ते आमचे म्हापशाचे उरले कारण कोण कोर्टान गेलो म्हणून कित्याक हेणे इल्लिगली रोड वायडनींग केल्लें म्हणून थंय सेम मागीर थंय लास्ट इयर ते 1 वर्स पयलीं ते शिवोले झाडां सगळीं कापून तशें आमी करिना. आमी कायद्यान वयता कित्याक लोकांक त्रास जावंक उपकारना. कित्याक लोकांची प्रॉपर्टी आसता झाडां लोकांची आसता शेत लोकांचें आसता दुकानां आसता आनी वेगवेगळे तरेचे स्ट्रक्चर्स आसता. आमचे कडेन हांगा पायपलायन येते मोठे आसा थंय म्हणजे पायपलायन शिफ्ट करतना लोकांकूय त्रास जाता. कोण कोर्टान गेलो ते कोर्टान मॅटर उरलें म्हूण खूब तेंप लागलो तो विशय रिजॉल्व जावपा खातीर. कोणें फायल मूव करूंक ना फायल शिरकोन उरोंक ना. दॅट फायल वॉज स्टक बिकॉज ऑफ द मॅटर दॅट वॉज गॉन इन कोर्ट. सो द मॅटर वॉज सब जुडिस. जशें काम कोर्टानसून डायरेक्शन आयलां तशें काम सुरू जालां थंय इमिजिएटली. थंय सुद्दां एकटो आयज थंय आमकां आजुनूय त्रास करता जागो दिवपाक. ते कशें आहा तें जातलें. निमाणें कितें आसा सरकाराचें काम कोण आडोवंक शकना. ट्युरिजमाची बिल्डींग आसा दॅट इज ऑल्सो गोईंग फॉर डिमोलिशन फॉर रोड वायडनींग. सो हांव कॉन्फिडंट आसा की उरलेलीं 2 वर्सां आसा सरकार आमचें आसा. थोडे फायली सगळे कामां रोखडीच जायना. I will give you as I complete in another 1.5 month I will be completing 6 years of my tenure. I will be releasing a small press note saying that what all I have done and how much money I have spent. Then you compare 15 years of 650 crores and you compare 6 years of how much money I will be spending. I have done underground cabling, I have done water line, I have done water reservoirs. You see, I have done development that people requires. बेश्टे फुटपाथ आनी रोड केले म्हूण डेव्हलपमेंट जायना. लोकांक गरज आसा आयज उदकाचो विशय आसा. आमकां म्हापसा इज अ ग्रोईंग सिटी आनी टू मेक अ विलेज इंटू अ सिटी इज व्हेरी इजी. सिटी अपग्रेड करतलो जाल्यार जायते इश्यूज येता तितून. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार आसा जे जाग्यांनी कांयच ना तितून करपाक खूब सोंपें आसता. कित्याक देर इज नथींग टू बी डिमॉलिश्ड. देर इज नथींग टू बी मूव्ड अगेन. कोण ना न्हू तें काय तें करूं. म्हापसा इज व्हेरी स्मॉल व्हेरी कॉम्पॅक्ट एंड व्हेरी ओल्ड. हितून लोक 100 वर्सां हांगा रावलेले आसा आनी ती म्हापशाची आयडेंटिटी जी आहा ती सांबाळून आमकां काम करूं. मायकल लोबोन जी डेव्हलपमेंट केली ती दादागिरी करून इलिगली केली अशें ना. तें हांव उलोवंक सोदिना. तें तुमी पळयलें शिवोले कितें जालां तें पुरू तेजेरूच तूं घे मरे कमेंट्स पळय न्हू. हांव म्हणना की हांवें म्हणपाचें गरज ना. कमेंट्स पळय. सो तुम्ही फुटपाथाचो टॉपिक काडलो. मायकलान म्हटलं की फ्रॉम गांधी सर्कल टू शिकेरी मेरेन फुटपाथ आसा तो कंटिन्यू जातलो म्हणून. इट्स अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव. आय वेलकम इट. पळय कितें आसा निमाणें म्हापसा इज द सेंटर. फ्रॉम म्हापसा ऑल रिमेनिंग 6 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आर देयर. एवरीबडी फ्रॉम ऑल ओव्हर कम्स टू म्हापसा. म्हापशाचेर इतलो लोड आसता पळय. हे बाकीचे आमदार आसता पळय दे प्लॅन फॉर देयर कॉन्स्टिट्युएन्सी. Of course, Michael Lobo plans for his constituency plus all the tourists that come.
नॅशनल टुरिस्ट इंटरनॅशनल टुरिस्ट दॅट इज टेम्पररी ते फ्लक्च्युएट जाता पूण आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार करचो पडटा पळय इट इज माय कॉन्स्टिट्युन्सी प्लस ऑल 7 कॉन्स्टिट्युन्सी 6 कॉन्स्टिट्युन्सी सो आमकां 7 खरें म्हटल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर 7 जाणांचे करचें पडटा तितून सगळ्या आमदाराची मदत जाय पडटली म्हाका तेणें सांगलां तें सारकें आसा मदत जाय करपा खातीर पूण कसलो मदत जाय बाकीच्यांनी वेर वी कॅन मेक थिंग्स बेटर कन्सिडरींग म्हापसा सो कॉम्पॅक्ट आमचे कडेन जागो ना तशें करपाक इन्फ्रास्ट्रक्चर व्हडलो करपाक वेदर इट इज expanding the bus stand, whether it is making parking lots, whether it is making the Ravindra Bhavan. But my focus has been water, light and road infrastructure and sewerage of course. Yes. Thank But you. then what about the secondary project? It's been almost They have commissioned from glass order, trial is on. हांवें सांगलेलें आसा स्टेप बाय स्टेप वयचें म्हण नेक्स्ट इज आंगोड दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड द कनेक्शन्स बिकॉज आंगडीन आमकां लोकांक जायते त्रास जाल्लेले आसा विथ रिगार्ड्स टू देर रोड्स हॅव बीन देर इज नो रोड लेफ्ट तूं पळोवपाक गेल्यार रस्तोच ना कित्याक तितून केबल तितून सिवरेज तितून उदकाची लायन सो ते आनी म्हाका वायट दिसता आय हॅव बीन विजिटींग आंगोड फॉर द लास्ट कपल ऑफ डेज आय फील रियली सॉरी बट ते निमणे स्टेजीर पावलेले आसा सो जशें तेंचे सिवरेज कनेक्शन सक्सेसफूल जाता वी कॅन कनेक्ट अँड कमिशन all of MAPSA or phase 1 that is in. Then we'll look at phase 2. सर STP चे That's it. another major